हे बाय हे की रे दसवंतीची फुला. अगे यार कल्ले चिप्स क्या भूत चिप्स कोई गेलो. आमकां न्हू खूब रिक्वेस्ट येयल्लेले ब्रिंगराज तेला बद्दल. ब्रिंगराज तेल करपाचें काम चालू केल्लेलें आसा आमी. मेळोंक ना हांव स्विगी करता तर. सो गायस हे पळय एलोवेरा काडटा हांव आतां. पळय ही एलोवेरा काडटा न्हू जाल्यार सदांच न्हू ही सकयली काडूंक जाय. जी अशी मरपाक कशी पावल्या पळय बावल्या कशी ती कळ्ळें न्हू तुमकां. पळय खूब खूब तुळशीची पानां घालता आयज हांव. पळय आनी केसरां फाटी न्हू ही काडून दवरलेली पूण हांव करपाकूच पावूंक ना. त्या खातीर हांव आतां कितें करता सांग भायर मारता. सुकली न्हू ती नो यूज. पळय आतां हांव काडटा दसवंतीची फुलां. फाटल्या फावटी म्हाका रेड कलर गावोंक नासलेली, पिंक कलर गावलेली. तुमचे कडेन आहा तसली कलर तुमी घालूं शकतात. ही न्हू म्हाजे कडेन ना, ही हांव शेजाऱ्या कडल्यान फारयता. तुमचे कडेन ना न्हू जाल्यार तुमी कोणा कडल्यान फारों शकतात. ओके पळयात आंबयो ह्यो आंबयो पोवळो पळय. पळय दुर्वा बी काडप. ही दुर्वा म्हणजे कळ्ळें न्हू तुमकां. हरयाळी म्हणटा तेका, हरयाळी जी तुमचे कडेन इजिली अवेलेबल आसतली. ही बी खूब जाय. ए हेंका पळयात कितलो क्यूट दिसतात ते मातयेन खेळटात. पळय हाय करतात. हो दिसता पळय. रॉकी गया खबर शॉपार मेळोंक ना हांव स्विगी करता तर. हय गाडी दिताय तू चलत वयताय. हे पागल औरत. उसको देख ऊपर बैठी है. ही बरें दिसता मग हे माझा. कोणाचे पालतू असतले. इतने अच्छे फूल के पास बैठी थी ना. हाँ पालतू असतले ते. हाँ होगी. नहीं हे जंगली जंगली. शिवा हाँ, वो डेली इधर बैठती. वरिया आम्ही तेका चलो वरिया हरशी मिलेगा. बरें दिसता ते. तेका फक्त वो डेली इधर मंदिर के पास मिलती है. तेका फक्त हे गावाना हेल्दी फूड गावाना. जेन्ना तेका हेल्दी फूड गावतले पळय नहीं लाके डालते हैं. तेन्ना ते गुलगुलीत जातले आनी बरें दिसतले. हम लोग लाके डाले क्या खाना. लेकिन उसको रूम पे ले जाना पड़ेगा ना. नहीं एक बार इधर डालते हैं ना. हाँ 10 आजकाल खायच्या वही वहीं पे रख देते हैं खा लेते. आनीक कोण खायत जाल्या. उसी ए ही कितें गो माउंटेन ड्यू नेवील कसली कसले लोक गो मदींच उडयता रोडाचेर उडयता. किडो घेता ते बॉटलीन कितें हाताळना. गाडये पोंदा घेत जाल्यार पडपाचे सुद्दां चान्सीस आसता एक्सिडंट. आमी एकदां स्लीप जाल्या बॉटलीकूच लागून. आमकां तेलाक न्हू कितें तरी बारीक बारीक सामान जाय आसलें त्या खातीर आमी आतां वयता शॉपार हाडपाक. कितें गे आय कडो आगे यार कल्ले चिप्स क्या भूत चिप्स कोई हेजर पुष्पा. ओ काकी तू अरे कल्ले कल्ले हाडीत रावताय न्हू. अयो आनी कोण घ्यायचेर पुष्पा मगे नवीन नवीन हाडटा. खंयच्या वरया गो मनीषा. रिंग्स हो रहा. हय काड पळोवया. 30 रुपयाचे काड. काड घे काकी 30चे काड. हांवें आमी बिस्किट्यो घेता. कितलेले. 85. हां बरें. हे कोणाक दिवपाक गो मनीषा. दुकान खोल रहे हम लोग. इनके पास से लेके हम लोग खुद बेच रहे हैं. अभी हम लोग ये किसको देंगे अभी पता चलेगा. हाँ आता कोणाक तरी आमी दिवपाक वयतात ते. चल गो या चल घे. सो गायस हे पळय कितली चिप्सां घेतल्या ती आमी. लोक आनी पोंग आनी कितें करता काय म्हणून. अशें म्हणून आमी मस्ती करूच ना. आमचें कामच मस्ती करपाचें. चिकडा चिकडी चिकडा चिक
अवी येयल्लो आसा ऑलरेडी. आता पळोवया कशें कितें तें. हांव आनी कितें उलयता गो. 150 मा. ये फूल किसी ने देखा है? हे खूप लागता ती नो. अच्छा दिखता है. अभी देखो हम लोग जा रहे हैं ये बिल्डिंग की तरफ. 150 मा. देखेंगे थोड़ी ना. 150 मा. 150 मा. खय गेले ते बच्चे लोग. अरे अरे गायब हो गए. अरे वो बच्चा पार्टी रे अभी इधर था. बुलाओ थोड़ा. आ इधर से आ जाओ. पहले येतात गो. रास्ता बनाए. गिर गया. ले लो. ले लो. ले लो. चका मासू. दे दो उसको. और कोई है बच्चा उधर? हाँ दे दो उसको भी. हो गया. चलो बाय बाय. बाय बाय. बाय बाय. टाटा टाटा. ओके गाईज, आमकां न्हू खूब रिक्वेस्ट येयल्लेले भृंगराज तेला बद्दल, मॅसेजी, कॉल्स, आनी आमी ते खूब पयलीं केल्लेले न्हू, पावसाच्या दिसांनी केल्लेले. सो ते जितले आसले तितले आमी काडून कोणाक कोणाक जे आमचे फॅमिली फॅन्स येयल्लेले, यूट्यूब विडियोज पळयता आमचे सबस्क्रायबर्स येयल्ले तांकां काडून दिल्ले. चड जावंक नासले न्हू ते, आनी थोडे इन्ग्रिडियंट आमी काडून दवरलेले सोदून. सो आयज न्हू तुमच्या रिक्वेस्टा खातीर आमी आयज तो परत करता. आनी जितलोय क्वॉन्टिटी जातलो, जितले म्हाजे युकेसून आतां फॅमिली फॅन्स कोण गोंयान येयल्लेले आसा खबर आसा तांकां काडून दिता. ओके, सो हांगा गोंयान कोण आसा तांकां आमी इन फ्युचर दिवं शकता. पूण आतां थोड्या दिसांनी जे UK वयपाचे आसा तांकां मातशें प्रॉब्लम न्हू. सो आतां काडटा बेगीच्या बेगीन आनी दिवया तांकां न्हू. सो हे पळय सामान सगळें हाडलेलें आसा. आनी हे पळय हे कितें करता गो, बसपाक रे म्हाका. बिहेव करता गो. सो गायज, भृंगराज तेल करपाची सगळी सामग्री पळय हांगासर आसा तोंडा फुडल्यान. खूब कितें कितें आसा, आय डोंट नो. म्हाका तितूंतले बाबा कांदे आनी लिंबू दिसता, दसवंतीची फुलां दिसता. हे बाकीचें म्हाका तें कितें आनी कशें तें कांय खबर ना. हें सगळें आतां हें करतलें कितें पळय तें. सद्या आतां सिलिंडर आनी गॅस आमची सेटअप करता आनी फुडलें काम चालू करता न्हू. सो गायज, भृंगराज तेल करपाचें काम चालू केल्लेलें आसा आमी. आणि आयज न्हू हांवें 1.5 लिटर तेल घेतला. हे मातशें थंडेन हे कशें जाला. आनी हेचें कितें गरमेन हा. हय हांवें वताक दवरलेले. कळ्ळें. आनी हे पळय हे थंडेन कितें म्हणटा तेका कोठेला दाट जाला. सो आतां हे 1.5 लिटर तेलाचे फक्त येतले 1/2 लिटर तेल. 1.5 लिटर तेल घालून येतलें 1/2 लिटर तेल. हय. सो आतां कोणाक दिवपाचें तें पळय मागीर तूं कशें कितें तें. आनी कितें चूक केल्या? ना रे, हा मागीर हे चड तेल घालता. 1 लिटराचें कोकोनट ऑयल. इतलें तेल घालचें पडटा न्हू. आनी इल्लेशें येतलें मागीर ते इतलें घालून सुद्दां हांवें फाटी पळोवंक ना. इल्लेशें येयलें. सगळे सामुग्री पळय घेवन येयले आमी. हे पळय, ही आतां हांव घालता मेथी. हे 10 रुपयाचें पॅकेट. वा बरो वास सुटलो मगो. हे मातशें फटफट जावंक जाय. मागीर हेतून हांव घालतलें लवंग. हे लवंग. हय.
हे पळय हे कितें लवंग हय घाल मागीर ही घालता तर आता दुर्वा हय मागीर फुडें भृंगराज बाबा मज्जा गावली बरी मगो तुका हय रे तरी कमी गावल्या ती मगन ने लाया है भृंगराज आता कितें दसवंतीची पानां तर तुमका खबरच आसतलो कडुलिंब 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 हे दाणे सकट घालिनात न्हू ना हांव च्या पियता एके वाटेन हे पळय हेणी हाडल्या च्या ना रे कितली पानां हाडल्या पळय ही कोणाक आमच्या मॅडमीक हय मॅडम खूब येतले ते न्हू हाफ लिटर येतले आता हे कितले वगत हे करपाचे खूब वगत जे मेरेन हे ब्रावन जायना ओके त्याच्या उपरांत बाकीच्या इन्ग्रेडियंट बाकीचे आहा ते मागीर लेटेस्ट ते घालता आता आतांच घालता हय ओके ओके घाल हे पळय हे कितें दसवंतीची फुलां सो दसवंतीची फुलां घातल्यान आनी हे पळय आता हेतून घालता आवळो कितें घालता आवळो आवळो हो पळय हो आवळो घालता आवळो ही वास येयलो ब्रो मेथयेचो कसो बरें दिसता पळोवपाक न्हू हांवूय लायतलो तेल हांव केंस वाडयता म्हाजे फूल पावर सारके मॅक्विना भशेन मॅक्विनाचे आहा पळय तशें मॅक्वीन आवळे आवळे ना जाल्यार काय जायना ना आवळे कितले स्पेशल हेतून जाता तितले घालप कितले घालू शकता खूप घाल 1 लाख जाय घालात काय प्रॉब्लेम ना जाता तितले घालात कळ्ळें कळ्ळें अशें कातरून घालप हय अशें पीस पीस करून तेतूर बी आसता न्हू वे ती बी भायर मारप हय बियेचे कितें करतले कळ्ळें कळ्ळें हांव समजलो बी खावप म्हणून कळ्ळें कळ्ळें हां सो ही बी काडून भायर मारप मागीर हय हे पळय तरी इन्ग्रेडियंट्स आनीक भरलेले आसा सो हे कसले पॅकेट ते मागीर तूं सांग हांगो कितें करप तें हे पळय I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. सो गाईज नेक्स्ट इन्ग्रेडियंट आसा लेमन निमो निमो लिमो लेमन वयस कितले लिंबू जाय गो भितर 2 घालता कितल्या क्वॉन्टिटीक कितले लिंबू 1.5 लिटराक 2 हाफ लिटर कोण करता जाल्यार 1 निमो 1 लिंबून जाता कामा हय हट कित्याक सावनाका हय रे फटकिऱ्या तर हांव 2 लिंबू घालता आवयस कडक येयलो वास सारको कडक तुम्ही पळोवंक शकता कशें बॉयल जाता पळय ते सो हांव आतां नेवो इन्ग्रेडियंट कितें येवंक सोदता कापूर घालता कोण वास हा घाल पाय घाल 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 कापूर
सो गाईज हेतून घातलेली आसा दसवंतीची पिंक कलराची फुलां आणि त्याच्या उपरांत हेतून घालता आता कितें पळोवया राव कोडुलिंबाची पानां आणि हे घातले काय ते मागीर फुडें प्रोसेसिंगाक वयतले. आता घातलेले आसा भितर कांद्याची कल्ला न्हू गो हय आणि कानोय घातला. हय कानो घालचो पडटा भितर. हय फाटल्या फावटी घातलेलो कानो घातलेलो तर दाखय. हय विथ कल्ला सकट. हा कल्ला सकट घालूंक जाय. हय काय कल्लांनी प्रोटीन असता काय कितें गो. कल्ला सकट घाला. एक दीस ना म्हटल्यार वाज येता म्हाका तो एलिस्टर ना आल्या. हय तर पळयात काने वयता भितर पळय काने. मगन कैसा है. अच्छा हूँ. हाँ फुल पावर. कितले काने जाय पडटा गो भितर. हांवें 1.5 लिटर ऑयलाक कितले जाय काने. पाव किलो. पाव किलो काने जाय. हं. बाबा मजा. बाबा सो नेक्स्ट इन्ग्रेडियंट वयता आमचे कितें एलोवेरा. एलोवेरा. एलोवेरा लिव्स. हय हे असले म्हाका दिसता एलिस्टराचे मामीगेर आसा. एलिस्टरागेर आहा असले आसा? बिचाच्या घरा कडेन. शुअर ना आहा दिसता तेंगेर. आसतले चड करून. हे पळय एलोवेरा व्हेरी इम्पॉर्टंट हा गायज. हे एलोवेरा न्हू मॉइश्चरायज करता वयले स्काल्प न्हू. हय स्काल्प मॉइश्चरायज करता आणि कितें म्हणटा ते आमचे बरें पडटा ते. पळय कसलो कलर जालो तो. हे ग्राइंड करचें पडटा मागीर मिक्सराक लावन. हय तुमकां जाय जाल्यार करात. ते ग्राइंड केल्लेले बरें न्हू म्हाजे हय दिसता. सगळो ज्यूस येतलो. तोय प्रोसेस तुमकां दाखयता घरा कडेन मागीर न्हू ग्राइंड करपाचो. हय पळय आटले पळय तेल. पळय तेल पळय कमी जालें पळयलें. पळय आउटडोर करता आमी. एलिस्टराची मामी पळयता आसतली. मॉमजी पळय तुजी फेवरेट पळय ती गॅस ही पळय. मॉमजीची फेवरेट गॅस. हे पळय आता हितून घालता जिंजर. पळय जिंजर घालता. आले कोंकणीन आले. अरे हिंदी में क्या बोलते हैं उसको जिंजर को. अदरक. आदि बोलते हैं. आदि अदरक. हाँ भाई अदरक. ही बाबा हिका कमी समजो नाका. ही एक यूट्यूबर यूपी वाले इन गोवा. ती फुल फायर सारकी. आमी हांगासर पळय आमी कितले लोक आसा न्हू हांगासर. आमी तांकां मोटिवेट करता व्हिडियोज करपाक. आमचे पळोवन बाबा तीय करता मागीर. पण म्हाज्या हिसपान आमच्याकून पयलीं ती करताली व्हिडिओ. हय पळय
हे पळय हे कितें गो हे पतंजलीची हे घालता हर्बल मेहंदी पावडर. जलाओ. कित्याक घालतात गो ते मनीषा पता नाही मेहंदीची म्हाका पानां गावोंक ना म्हणून हांव ह्यो मेहंदी कलर घालता मेहंदी पावडर घालता. कितें जाता भितर कलर बरे जाता स्मूथ जाता केस लांब जाता. ओके नॅचरल कितें हेल्दियर अँड नॅचरली शायनियर अँड स्मुथर खंय कितें ह्यो हिना मेहंदी पावडर. ओके घाल चल समावेश कर भितर कसो पळय ये हो रहा है जादू. ये मुल्तानी मिट्टी जैसा लग रहा है. ये तेल कैसे यूज करते हैं? गाडके. हाँ? हा आणि हे आता कितें मिक्स करपाचें ना करूंक जाय तर काडटा मरे सगळे. कसलो कलर जालो म्हणून कलर थोड़ा धीरे अभी आया ना मजा म्हणटा ना तो जॉन लिव्हर मेथी को कूट के डालना चाहिए ना. मिक्सराक लायतल्या. मिक्सर मिक्सर जिंदाबाद उधर लगा है. हा वयस. तेव्हा साडीक लागला पळय वो सब छुड़ा लो. भेव कहो लागला पळय वेस आंटी जी ये क्या चल रहा है ये तेल बना बोलो फोक चल रहा है फोक चल रहा है होय. सोडटा म्हणून वता मल्टी टॅलेंटेड किड्स पळय हे सगळे रांदता हा घराकडे स्टुलार उबे रावता आणि त्याचे हात पासून पहा ना वयर किचनात वयर चडटा आणि रांदता बाबडे सगळे एव्हरी डे चा म्हाका दिता ते हा दूर हो जा चलो या आता कितले वगत गरम जावंक जाय आणि 5 मिनिटं जाऊन दी 5 मिनिटात तितल्या म्हणसर हांव पॅच पॅच करून येता सो गाईज हे पळय हे तेल बाटलेन भरता पळय कसलो देशी जुगाड गो दाखय गो मातसो खुराफाती दिमाग सारको आहे गो अबे डालो. ये चम्मच पे डालो. देखा. ए वाह मौज कर दी बेटा डालो. वाह बेटा वाह केले मध्ये आयडिया सब अंदर पळय चला है. चमचो घातलो तेणी तेल जाल्लेले आसा रेडी तेल घालता बाटलेन आनी तेजे उपरांत मागीर हे उरला तेजे ते कितें तरी म्हणटाले बॉटल के अंदर देखो ते कितें करप गो उरला ते घासपूस उरला तो ते वाटोंक जाय मिक्सराक. हा वाटून घे. त्याचा ज्यूस काडटले कपड्यान घालून. हा. ते मागीर घरा कडेन दाखोवया आमकां कशें करतात ते हय. सो गाईज तुमकां खबर आसा न्हू 1.5 लिटर घातलेले ऑयल ते आनी येयले कितले ते पळय अर्धो लिटरूय जावंक अर्दो लिटरूय जावंक ना पळय पळयला फायनली हांव घरा कडेन पावलेलो आसा येस यू आर रायट आमी केल्लो आसा भृंगराज तेल खूब जाणांचो रिक्वेस्ट खूब जाणांचे मॅसेजी खूब जाणांचे कॉल्स आमकां ऑयल करता तो व्हिडिओ परत जाय और आमकां ऑयल जाय आमी कितें आसलें थोडे जे पयलीं केल्लेले पळय ते आमी जाता तितले मॅक्झिमम प्रमाणान डिस्ट्रिब्यूट केल्लेले आसा थोड्यांक आमी हांगांतल्यान UK धाडलेले आसा कोणाची फॅमिली कोणाचे फ्रेंड्स हांगा गोंयांत येता तेंचे कडेन धाडून दिल्लेले आसा आतां रिसंटली म्हाजो भाव येयल्लो आसा एलिस्टर सो हांवें तेज्या बायले खातीर केल्लेले आसा रोमॅन्सिया खातीर थोडे आमी करून दवरला सो जितले आमचे UKचे फॅमिली मेंबर्स आसा पळय जे गोंयांत येवपाचे आसा सो तांकां आमी दितले आनी मागीर हेजे उपरांत तो भृंगराजाचो सिजन काबार जाता सो सिजन काबार जायत जाल्यार मागीर आनी चान्स ना सो तुमकां नेक्स्ट इयर रावचें पडटलें दुसरी गजाल सांगूंक सोदता गायज की खूब अशे खूब म्हणजे खूब यूट्यूब पीपल आसा जे लोक आसा जे यूट्यूब पळोवन इन्स्पायर जाता आमी एक बारीक मिस्टेक आनी कितें म्हणटा ते एक आमी गलत मॅसेज लोकांक दितले फॉर एग्जाम्पल हांव तर फाल्यां एक बाटली घेवन पिवपाक लागलो असो धरून असो जाल्यार थोडे जे भुरगे आसता ते आमचे फॅन फॉलोवींग आसता यू नो हांव आतां बायक मॉडिफिकेशन करता म्हाजें एक अलग फॅन फॉलोवींग आसा ऑर एल्स ऑन दीस चॅनल कोंकणी चॅनल आय हॅव डिफरंट फॅन फॉलोवींग बट हांव समज एक बाटली घेवन असो पिवंक लागलो जाल्यार ते भुरगे पासून
तेतून त्या हेतून वयता तो करता युट्यूबर करता हांवूय करतलो तशें जाता. सो अशे थोडे युट्यूबर्स आसा जे गोंयचे आमचे युट्यूबर्स आसा, नांव सांगिना हांव, तसल्या हेतून इन्स्पायर करूं नाका भुरग्यांक. ते पिवपाक कसलो फ्लेवर घाली जाल्यार कितें जाता, आनी अमकें घाली जाल्यार अमकें जाता, अमके ड्रॉप्स घाली जाल्यार लागना, आनी मातशी कमी घाली जाल्यार बरी लागता. तें मातशें अवॉयड करा जाता तितलें मॅक्झिमम प्रमाणान. दुसरी गजाल तुमकां सांगूंक सोदता, जे कोण यूट्यूब विडियोज करतात, युट्यूबर जावपाक सोदतात जावं तेंच्या लायफान घे म्हणून अडचणी येता, घे म्हणून डिफिकल्टीज येता. फॉर एग्जाम्पल व्लॉग करून आतां आमी वयता चार चौगां मदीं असो फ्रंट आमी वयता व्लॉग करीत न्हू, फुडलो मनीस सदीत हांसता, कित्याक तुमची फेस व्हॅल्यू आजून जावंक ना लोकांच्या मदीं. फॉर एग्जाम्पल हांव जेन्ना स्टार्ट करतालो यूट्यूब, हांव व्हिडियो असो धरता म्हणल्यार आमकां लोक हांसताले कितें करतात रे ही काय म्हण. आतां कितें आहा, आतां आमचें एक फॅन फॉलोवींग जाल्लेली आसा, आमकां लोक चार चौगां मदीं वळखता. तेंच तुमच्या वांगडा जाता आसतलें. कोणी यूट्यूब नेवो यूज करता, यूट्यूब चॅनल ओपन केल्लो आसा, तो कितें करता, फुडलो मनीस जाणा तुमकां डिमोटिवेट करता, फकाणां करता. आनी दुसरी गजाल तुमकां सांगूंक सोदता, एवरी टायम तुमी व्लॉग करता न्हू, फुडलो मनीस न्हू तुमच्या यूट्यूब जे विडियोज करता पळय तितून हॅपी आसना. दॅट पर्सन इज नॉट टोटली कितें म्हणटा ते तुजे युट्यूबाचे विडियोक तुमकां सपोर्ट करतलो असो आसना. थोड्या जाणांक अशें आसता, म्हाका विडियोन घेवं नाका, आय डोंट लायक यूट्यूब विडियोज, म्हाका आवडना. जावं थोडे अशें आसता की बरे भशेन सांगतले तुका म्हाका घेवं नाका विडियोन म्हणटा. ओके, सो तेंचे न्हू एक डिफरंट रिजन आसता. थोडे जाण कामाचेर बंडलां फोडटात, तुमकां खबर आसा, मम्मीचो पांय मोडलो जावं काजी आमची बरी ना अशें म्हणून 4 दिसाची हॉलिडे घेतली आनी एक टायम स्पेंड करता आपणाचे गर्लफ्रेंडा वांगडा जावं बायले वांगडा, जाल्यार एक मुमेंट आसता की यू कांट काम इन फ्रंट ऑफ यूट्यूब चॅनल. म्हणजे तूं एक युट्यूबा एक स्क्रिनी फुडल्यान येवं शकना, कित्याक तूं तुज्या ते कामार एक व्हिडियो पावली जाल्यार ती मागीर अरे तो एन्जॉय करता मरे. सो त्या खातीर न्हू थोडे जाण न्हू की युट्यूबाचेर दाखोवपाक सोदिना की काल आपूण खंय आसलो, काल आपूण हेंच्या वांगडा आसलो काय तेंच्या वांगडा आसलो, तशें आसता. आनी थोडे जे आसता पळय, थोड्यांक इगो आसता आपणाचो, आपणाक तेजे युट्यूब विडियोचेर वयपाचें ना, आपणाचो स्टँडर्ड व्हडलो, आपणाचो स्टँडर्ड हांगारलो, आपूण हांगासरलो. सो तेंचे विडियोनी वचत न्हू जाल्यार आपणाचो स्टँडर्ड मातसो कमी जातलो, अशें आसता थोड्यांचे. आनी जे हे इगो घेवन फुडें सरतात खबर आहा, आमकां बाबा तेजे युट्यूबाचेर येवपाचें ना, आमकां ते स्टँडर्ड आमचो व्हडलो. तेंकां सांगूंक सोदता, शेटाची ना गती जावपाक सोदता तुमी राष्ट्रपती, असल्यांक हांव हेंच सांगूंक सोदता, चड कांय सांगूंक सोदिना. आनी व्हिडियोनी न्हू कोणाचे व्हिडियोनी येवपाचें न्हू जाणां, जे मनीस न्हू डिसरेस्पेक्ट करता, चार चौगां मदीं लोकांची फकाणां मारप, चेडवांची फकाणां मारप, फालतू व्हिडियोज करप. आमी कितें करतात जाणां, आमी बरे व्हिडियोज करता, आमी मोटिवेट करता, आमी मस्ती करता, आमी फकाणां करता, आमी एक फनी व्हिडियोज करता, आमी एक कितें म्हणटा ते एक फॅमिली व्लॉग करता. ते फॅमिली व्लॉगान न्हू एक 2 जाणां न्हू 4 चौगां न्हू 10 जाणां पासून व्हेरी इम्पॉर्टंट आसता ह्या चॅनलाचेर. लोकांचो ओपिनियन, लोकांची मेंटेलिटी न्हू दे आर टोटली डिफरंट. वी कांट जज एनीबडी, इवन वी कांट फोर्स समवन टू कम इन आवर व्लॉग. म्हणजे आमच्या व्लॉगान यो तूं पांया पडटात, आमी करूं शकना. एवरीबडी हॅव देअर ओन रायट, तांकां रायट आसा. आमकां बाबा तूं चॅनलान घेवं नाका, आमकां बाबा तूं व्हिडियोन घेवं नाका, हें न्हू लोकांचें आसता. तुमकां हांवें न्हू फाटल्या व्लॉगान सांगलेलें, अंकिता कोणाक इतलो जीव घालता, कितें ताका माये मगान एक नांव दवरता कळ्ळें तुका, अमकें तमकें जावं बेबी जावं आसता न्हू आतां पळय बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंडांक बेबी दवरता, तशेंच तेणें न्हू कोणाक एक अशें बरें नांव दवरलेलें. सो त्या मनशाक 5-6 म्हयने केन्नाच फरक पडोंक ना. सडनली त्या मनशान न्हू मॅसेज केली की डोंट कॉल मी इन दॅट नेम म्हणून. सो कितें आहा, ते फुडल्या मनशाक न्हू फुडल्या मनशाक लागता, हर्ट जाता. तशेंच ते अंकिताक त्या टायमार हर्ट जालें, पण हांवें ताका बसून सजमयलें. हे जे मनीस कोणी तुका म्हटला की बाबा डोंट कॉल मी इन दॅट नेम म्हणून, 4-5 म्हयने तुका ते खूब बरें केलें तेणी, त्या उतराक आपणाक खूब आवडटात, आनी सडनली तुका ते उतर यूज करूं नाका म्हणटा. तसल्या मनशाक न्हू चड कॅर करपाचो न्हू, चड घेवन बसपाचो न्हू. तो कोणूय जायना, तुजी खुदचे फॅमिली मेंबरांतलो कोण जायना. म्हाका पासून तर म्हाज्या फॅमिलींतले कोण अशें करता न्हू, म्हाजी पर्सनल मम्मी डॅडी आनी म्हाजी भयण सोडून म्हाजी जी फॅमिली आहा पळय तेंचे बद्दल उलयता हांव जाणा. खंय तरी ह्यो व्हिडियो आमच्यो ती पळयतात म्हणून, जाल्यार तेंकांय सांगूंक सोदता हांव जाणो,
इफ यू आर गुड टू मी आय एम व्हेरी गुड टू यू. इफ यू आर बॅड टू मी आय एम सारको तुमकां सांगू शकना पळय तसो हांव. तशेंच हांवें अंकिताक सांगलें तुमकां कोण कॅर त्या मनशान तुका डिसरिस्पेक्ट केलो थंय तुका हर्ट केलो त्या मनशाचें घेवन बसपाचें ना. ताका पयलीं फुरसत मेळ गेट लॉस करपाचो कळ्ळें तुमकां. एक मनीस गेलो न्हू जाल्यार कितें वयर हें हालाना. एक मनीस गेलो न्हू 1000 बरे मनीस येतले. तशेंच 1000तले 99 लोक फालतूर पसून आसतले. सो ही मॅसेज हांव दिवंक सोदता जे आमचे व्हिडियोज पळोवन मोटिवेट जाता आनी यूट्यूब चॅनल करपाक सोदता. ही मॅसेज तांकां की बाबा डिमोटिवेट जावं नाका. डिमोटिवेट करपी 1000 लोक आसता. आमकां स्टार्टींग तुमकां खरें सांगता आमी ज्या जाग्यार आतां सकयल व्लॉग करतात पळय ल्हान ल्हान भुरगीं आसतात तेतूंतली थोडी भुरगीं न्हू आमच्या व्हिडिओनी येयनासलीं मेरे को मत लो म्हणटालीं. आयज त्यांच्याच स्कुलांनी ही मॅसेज वयता अरे ती काय बरी व्लॉग करतात न्हू तुमची बरी व्हिडिओज करतात न्हू. आनी आयज तीच भुरगीं मत लो करतात ती आयज व्हिडिओनी आसतात. कळ्ळें न्हू तुमकां. हे अशें आसा. आयज न्हू आमचो चॅनल जावं तुमचो चॅनल झिरोकसून स्टार्ट जाता. ताका न्हू मातसो बुस्टअप जावपाक न्हू टायम लागता मेहनत जाय. ज्या दिसा तो ह्या लेवलाक पावतलो खबर आसा फुडलो जो मनीस तुमकां इग्नोर करतालो पळय तो खूद तुमच्या लायफान फुडें येवन सांगतलो आमकांय ब्लॉगान घे मरे म्हणटलो. कळ्ळें तुमकां. आतां जस्ट इमॅजीन करा हांव म्हाज्या बद्दल सांगता लोकांचें सांगिना. हांव एक यूट्यूब व्हिडियोज करता. फुडलो मनीस म्हाका सांगता म्हाका ब्लॉगान घेवं नाका जावं म्हाका लज दिसता जावं म्हाका ब्लॉगान घेवं नाका बाबा म्हाका आवडना. त्याच जाग्यार तोच तर फुडलो मनीस एक सलमान खान आसलो ऑर एल्स सुनील शेट्टी आसलो जावं आलिया भट आसले आनी ते व्लॉग करताले मैं जा रही हूँ गोवा घूमने के लिए आनी तोच मनीस तर फुडल्यान आसलो मेरे को भी व्लॉग में ले लो मैं आपका बहुत बड़ा फॅन है म्हणटलो आसलो. आलिया सलमान खान मैं आपका बहुत बड़ा फॅन हूँ बहुत बड़ी फॅन हूँ म्हणटलो आसले. सारकें तेन्ना त्या मनशांक लज दिसची नासली. हीच मॅसेज न्हू हांव तुमकां हे यूथ जे म्हाजे व्हिडियोज पळयता पळय तांकां ही मॅसेज दिवपाक सोदता. आनी ही तर तुमकां मॅसेज न्हू सारकी इंट्रस्टींग लागल्या आनी सारकी मोटिवेट जाल्या तुमी न्हू जाल्यार म्हाज्या कॉमेंट सेक्शनान हांवें कितें रॉंग उलयलां न्हू जाल्यार कॉमेंट सेक्शनान म्हाका कॉमेंट करून सांगा की बाबा तूं ह्या व्हिडिओचेर न्हू अमके टायमार न्हू रॉंग गेलें म्हणून. ओके. सो दोज हू आर न्यू टू माय चॅनलाक लायक शेअर सबस्क्राईब करा. कॉमेंट करपाक विसरू नाका आमचे व्हिडिओज कशे आसता पळय ते. आनी मेळटा तुमकां एक नेवे आनी इंट्रस्टींग व्हिडिओन. टील दॅन बाय.